नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या आयच्या आमच्या अस्तुरी कार्यावळीन मोगाळ दर्शकांक उर्बेभरीत मायमोगाचो येवकार. इश्टानो, दान हो सामको 2 अक्षरी ल्हानसो शब्द, पुणून आमच्या भारतीय संस्कृतीन दानाक चड आनी चड महत्व आसा. अन्नदान, द्रव्यदान, रक्तदान, त्याच प्रमाणे विद्यादान हें चड आनी चड महत्वाचें, खूब महत्वाचें हें दान. आनी विद्यादान करपी गुरू, शिक्षक होय त्याच खातीर तितलोच वंदनीय, आदरणीय आसा. आमच्या माजी राष्ट्रपती डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन हे एक उत्कृश्ट आनी आदर्श शिक्षक आशिल्ले. तांचो जल्मदीस 5 सप्टेंबर हो आमी शिक्षक दिन म्हणून मोठ्या दबाज्यान मनयतात. ह्या दिसा राज्य तशेंच राष्ट्रीय पातळीचेर कर्तृत्ववान अशा शिक्षकांचो भोवमान केल्लो गेल्लो वता. इश्टानो, आज हांगा जी पळय खाशेली अस्तुरी आमच्या स्टुडियोन उपस्थित आसा ती जावन आसा एक कर्तृत्ववान आदर्श अशी शिक्षिका जिणे 2024चो CM वशिश्ट गुरू पुरस्कार प्राप्त केल्लो आसा. हो पुरस्कार तांकां दिल्लो गेल्लो वता कित्याक तांच्या कार्याची दखल घेवपा खातीर, तांच्या प्रती कृतज्ञता व्यक्त करपा खातीर. आयची अस्तुरी सौ प्रतिमा प्रभुगांवकर ही जावन आसा सरकारी प्राथमीक विद्यालय महालवाडा, पैंगीण, काणकोण हांगसरली. आज ती आमचे कडेन भासाभास करतली. तांच्या कार्या बद्दल आमी सगळें जाणून घेवया तांच्याच उतरांनी. प्रतिमा मॅडम, आयच्या कार्यावळीन मन काळजांतल्यान तुमकां येवकार. सगळ्यान पयलीं दूरदर्शनच्या वतीन आनी सगळे गोंयकारांच्या वतीन हांव तुमचें खूब खूब अभिनंदन करता हो पुरस्कार प्राप्त केल्ल्या बद्दल. तुमकां मन काळजांतल्यान खूब खूब परबीं. सगळ्यान पयलीं आमच्या दर्शकांक एक आमी जाणून दिवपाक सोदतात तुमच्या सगळ्या एका शैक्षणीक प्रवासाचेर, म्हणजे तुमचें शिक्षण खंय जालें, कशें जालें त्या बद्दल एक धांवती नजर मारया. म्हजें 1ली ते 7वी मेरेनचें शिक्षण सेंट सेबेस्तियन हायस्कूल लोलये हांगा जालें. मागीर हांवें 8वी ते 10वी मेरेनचें शिक्षण श्री श्रद्धानंद विद्यालय पैंगीण हांगा घेतलें. आनी 11वी 12वीचें शिक्षण हांवें सत्यवती सोयरू आंगले हायर सेकंडरी माशे हांगा पूर्ण केलें. मागीर हांवें ग्रॅज्युएशन श्री मल्लिकार्जुन कॉलेज काणकोणा हांगा घेतलें. म्हाका पयलीं सावन ल्हान भुरग्यांक शिकोवपाक खूब आवडटालें. शिक्षक जावपाचें खूब मनाक आशिल्लें म्हण हांवें डिप्लोमा इन एज्युकेशन DIT पर्वरिसान पूर्ण केलो. म्हणजे तुमकां आवड आशिल्ली टिचिंगाचीच, त्या क्षेत्रान वचपाची. आतां शिक्षण जालें, तुमी B.Ed केलें, मागीर शिकोवपाची सुरवात खंयच्यान आनी खंयच्या इश्कोलांतल्यान जावं केन्नाच्यान सुरू केली त्या बद्दल सांगचें आमकां. 28 जानेवारी 2009 ह्या दिसाक हांव सरकारी प्राथमीक विद्यालय काले सांगे हांगा शिक्षिका म्हूण रुजू जालें. ती म्हजी पयली शाळा आशिल्ली. थंय हांवें 1 वर्स विद्यादानाचें काम केलें. मागीर हांव सरकारी प्राथमीक विद्यालय पोळे काणकोण हांगा शिक्षिका म्हूण त्या शाळेंत शिकोवपाक लागलें. थंय हांवें 7 वर्सां विद्यादानाचें काम केलें. आनी आतां गेले 8 वर्सां सावन हांव सरकारी प्राथमीक विद्यालय महालवाडा पैंगीण हांगा विद्यादानाचें काम करता. तुमचे कडेन 16 वर्सांचो अनुभव आसा ह्या शिक्षकी कार्याचो. तुमी जॉयन केल्लें ही महालवाडा सरकारी प्राथमीक विद्यालय तेन्ना थंय कितें परिस्थिती आशिल्ली? म्हणजे तुमी एंटर जालीं शाळेन एज अ शिक्षिका, कितें तुमकां म्हणजे कमी दिसतलें थोडे कितें फॅसिलिटीज, कशें आशिल्लें कंडिशन? जेन्ना हांव सरकारी प्राथमीक विद्यालय महालवाडा हांगा रुजू जालें तेन्ना भुरग्याची पटसंख्या सामकी कमी आशिल्ली आनी भुरग्याची पटसंख्या वाडोवप खूब गरजेचें आशिल्लें. पूण लागींसराक 1 किलोमिटराच्या अंतराचेर 2-3 प्राथमीक शाळा आशिल्ल्या कारणान भुरग्याची पटसंख्या वाडोवपाक खूब अडचणी येताल्यो. खुबशे प्रयत्न करून, खुबशे उपक्रम राबोवन हांवें भुरग्याची पटसंख्या वाडोवपाचो प्रयत्न केलो. म्हणजे मेन तुमकां आशिल्लें तें संख्या कमी. ही कितें फॅक्टर्स आशिल्ले, कित्याक लागून भुरगीं नंबर चड जायना आशिल्लो अशें तुमकां दिसलें? लागींसराक खुबशी प्राथमीक शाळा आशिल्ल्यो.
तांकां वाहनाची सोय आशिल्ली आनीक ताचे लागून भुरग्याची पटसंख्या कमी आशिल्ली आनीक कितें पूण थंय कार्यक्रम ना उपक्रम घडयले ना कितें प्रयत्न केल्यार वाडपाची शक्यता आशिल्ली म्हणून हांवें शाळेक वेगवेगळे उपक्रम कार्यक्रम घडयले मागीर सगळ्याक सहभागी करून घेतले हाचे लागून भुरग्याची पटसंख्या वाडपाक लागली बाकीच्या वाड्यावेल्यान बी भुरग्यां म्हज्या शाळेंत येवपाक सोदतालीं आनी अशे तरेन सामाजीक माध्यमांतल्यान हांवें लोकां मुखार म्हज्या शाळेचो उपक्रम कार्यक्रम दवरले आनी हाजो फायदो म्हण म्हज्या शाळेची पटसंख्या वाडली. म्हणजे तुम्ही म्हणला तशें प्रवासाचो मातसो तांकां प्रॉब्लेम आशिल्लो हाका लागून तुमी कितें प्रयत्न केले म्हणजे तांकां हेल्प जावचो असो म्हणून भुरग्याची पटसंख्या वाडोवप खूब गरजेचें आशिल्लें आनी उपक्रम कार्यक्रम पळोवन बाकीचे पालक बाकी वाड्यावेले पालक म्हाका सांगपाक लागले की म्हज्या भुरग्याक हांव तुमच्या शाळेक घालपाक सोदतां एनरोल करपाक सोदतां पूण तांकां वाहनाची सोय नाशिल्ली म्हण हांव म्हज्या घरकारा कडेन उलयलें आनी ताणें हय म्हटलें आनी गेल्या 6 वर्सां सावन आमगेले वाहनाचे वापर करून म्हज्या घरकाराच्या मदतीन हांव भुरग्याक शाळेक हाडपाचे प्रयत्न करता म्हज्या शाळेक 12 किलोमिटर सावन आमगेल्या गाडयेचेर आमी भुरग्याक शाळेक हाडटात. म्हणजे तुमच्या घरकारान इंट्रस्ट घेतलो की आपूण मातशी तांची ट्रॅव्हलिंगाची हें करता म्हणजे हेल्प करता सोय तयार केली. इश्टानो अशें म्हणटात की प्रत्येक कर्तृत्ववान दादल्या फाटल्यान बायल आसता म्हणून आज प्रतिमा जेन्ना सांगता ही गजाल तेन्ना दिसता की एका बायलेक सुद्दां फाटल्यान आदार हो घरकाराचो आसचो पडटा जो तांच्या घरकारान तांकां दिलो पटसंख्या वाडोवपाक. म्हणजे खरेंच एक बरें दिसता आयकुपाक की हें उदाहरण की घरकारानूय बी बायलेक कशी आदार दिवचो जावं तांकां फुडें येवपाक कशें प्रयत्न म्हणजे तांकां उत्तेजीत करचें हाजें एक बरें एग्जाम्पल आज आमकां दिसून येता. प्रतिमा मॅडम तुमी नाविन्यपूर्ण अशे उपक्रम केले म्हणले ताजे बद्दल आमकां थोडें जाणून घेवंक जाय. हांवें शाळेची पटसंख्या वाडोवपा लागून शाळेक नाविन्यपूर्ण खुबशे उपक्रम राबयले तातलो एक उपक्रम म्हळ्यार आमच्या गांवाक भेट. भुरगीं पाठ्यपुस्तकां शिकयता तेन्ना लक्ष दिनाशिल्लीं आनी तांकां विशयाची म्हायती सारकी मेळनाशिल्ली म्हूण हांवें भुरग्याक आमच्या गांवांत व्हेले आनी पाठांत आशिल्ल्या पाठा संबंदीत तांकां म्हायती दिवपा लागून शेतांत व्हेले शेता विशीं म्हायती दिली पोस्ट ऑफीस बँक देवूळ ग्रामपंचायत नुस्त्याचो बाजार भाजी बाजाराक व्हरून वेव्हारीक ज्ञान दिलें ताका लागून भुरग्याक वेगवेगळ्या विशयाची म्हायती मेळत गेली. तशेंच हांवें शाळेंत भरारी हे हस्तलिखीत सुरू केली. भुरग्यान बरयल्ले निबंध कथा कविता तशेंच भुरग्यान काडिल्लीं चित्रां एकठांय करून आमी दर वर्सा हे हस्तलिखीत तयार करतात. हे हस्तलिखीत भुरग्याक स्वता आपल्या हातान बरयतात आनी दर वर्साक स्नेह संमेलनाच्या दिसाक मुखेल सोयऱ्याच्या हातान आमी ताचें उक्तावण करतात. तशेंच हायस्कुलाक विज्ञान दीस मनयताले. हांवें विज्ञान दीस आमच्या प्रायमरीक शाळेक सुरू केलो. भुरग्याक वेगवेगळे वैज्ञानीक प्रयोग शिकयले आनी विज्ञान दिसाच्या दिसाक तांणी ते प्रयोग करून दाखयले. विज्ञाना बद्दल भुरग्याची आवड निर्माण करपा खातीर आमी हो उपक्रम शाळेंत राबयलो. तशेंच भुरग्याक स्वच्छतेचें म्हत्व पटवून दिवपा खातीर हांवें तांकां खुबश्यो रस्तो नाट्य शिकयले आनी तांणी वेगवेगळ्या जाग्याचेर ते प्रस्तूत ताचें सादरीकरण केलें. तशेंच आनी एक उपक्रम म्हळ्यार कचरो मुक्त शाळा करपाचो. हो उपक्रम आमी शाळेक राबयलो. शिक्षकांनी आनी भुरग्यांनी मेळून कपड्याच्यो पिशव्यो घरा कडच्यान हाडल्यो आनीक अशें थारायलें की प्रत्येकान केल्लो कचरो त्या पिशवेंत घालून घरा व्हरचो. ताका लागून अशें जालें की शाळेक कचरो कमी जावपाक लागलो भुरगीं बी कचरो करना जालीं आनीक कचरो मुक्त शाळा करपाक आमकां खूब मदत जाली. तशेंच पोशण माह कार्यक्रम सादर करपा लागून पोशण माहाचें म्हत्व पटवून दिवपा लागून पौश्टीक आहार खावपाक जाय भाजी फळां खावपाक जाय हाचें म्हत्व भुरग्याक पटोवन दिवपाक लागून भाज्याची वेशभूषा स्पर्धा दवरली आनी भुरग्यांनी ताचें बेस बरें सादरीकरण केलें. ह्या म्हज्या कार्यक्रमाचें खुबश्या लोकांनी तुस्त केली.
तशेंच मिलेट खावपाचें म्हत्व पटवून दिवपा लागून पालक म्हयन्याक मिलेट पासून बनिल्ले पदार्थ करून हाडटालेच, पूण हांवें मिलेटचो वापर करून भुरग्याक जमनीची मुळाक्षरां तशेंच अंक बरोवपाक तशें आपलीं नांवां बरोवपाक शिकयलें. अशे कितलेशेच नाविन्यपूर्ण उपक्रम हांवें शाळेंत राबयले. म्हजो एकच हेतू आशिल्लो की भुरग्याची पटसंख्या वाडोवप आनी म्हजी सरकारी शाळा सांबाळून दवरप. बरं. आनी अशें फक्त शिक्षण एके शिक्षक पुस्तक एके पुस्तक अशें न्ही, तर तांकां ओवरऑलय सगळें कळूंक जाय. म्हणजे तुमी ओदोळ सांगला तशें पोस्ट ऑफीस दाखयलें, मागीर गांवचो बाजार दाखयलो, हातूंत तांकां तांचो डेवलपमेंट जावपाक खूब उपयोग पडले. तांकां जनरलय सगळें म्हायती आसूं जाय न्ही, फक्त शिकयलें आनी तितलेंच. बाय द वे तुमच्या इश्कॉलान कितले पर्यंत स्टँडर्ड? फर्स्ट टू म्हाका दिसता फर्स्ट टू फोर्थ. आनी हे मिलेट्साचें जावं पोशण मा हे सगळे तांचे म्हणजे तांकां एक जागृत करपाचे अशे उपक्रम हे तुमच्या हातांतल्यान जाल्ले आसा. चडशे कडेन आमी पळयतात की अशें मातशें म्हणजे रिमोट एरियांनी ज्यो शाळा आसता तातूंत पालकांचें अवेरनेस मातशें कमी आसता. तांचें अवेरनेस वाडोवपाक म्हणजे तांकां एट्रॅक्ट करपाकय तुमी कितें प्रयत्न केले आसतले, ताजे बद्दल जाणून घेवया. पयलीं जेन्ना हांव ह्या शाळेंत रुजू जालें तेन्ना पालकांचे, गांवांतल्या लोकांचे, शिक्षका कडेन, शाळे कडेन तितलो संबंद नाशिल्लो. तो संबंद बरो घट्ट करपाची खरेंच गरज आशिल्ली, तरच पटसंख्या वाडपाक शकताली. म्हणून हांवें पालकांक आनी गांवांतल्या लोकांक एकठांय हाडले. तांकां ती केन्नाच माचयेर गेली नाशिल्ली. कार्यक्रम तांचे खातीर कार्यक्रम बसयले. सांजेच्या वेळार हांव टायम दिवपाक लागले. तांकां एकठांय हाडून तांकां वेगवेगळे कार्यक्रम शिकोवपाक लागले. हांवें तांकां नाच, एकपात्री तशेंच तांकां रस्तो नाट्य शिकयलें आनी तांणी वेगवेगळ्या जाग्यार ते प्रस्तूत केले. वेगवेगळ्या स्पर्धांनी तांणी भाग घेतलो आनी तांकां खुबशीं इनामां फावो जालीं. हाजो फायदो म्हाका म्हज्या शाळेंत हो जालो की पालकाचे, शिक्षकाचे संबंद सामके घट्ट जाले. पालक खंयचो कार्यक्रम आसलो जाल्यार म्हाका सपोर्ट करपाक लागले आनी अशे तरेन आमच्या शाळेंत बरे कार्यक्रम जावपाक लागले आनी पालकाक ताजी जागृताय जाली की ह्या शाळेक कितें पूण बरें चलता, बरे उपक्रम चलता, बरे कार्यक्रम चलता आनी तांणी आपल्या भुरग्याक म्हज्या शाळेक धाडपाची इच्छा व्यक्त केली. पालक चडशे फाटींच रावता, पूण अशें जातकच तांकां एक उमेद आयली भुरग्यां बरोबर तांच्याय खातीर तुमी कितें स्पर्धा दवरल्यो हें केलें, तांचें एक्टीव पार्टिसिपेशन वाडलें. 2019 तुमकां नाविन्यपूर्ण शिक्षिका म्हणून पुरस्कार मेळिल्लो आसा. ताजे बद्दल म्हणजे ताजेर थोडो उजवाड घालचो तुमी. अरबिंदो सोसायटी झिरो इन्वेस्टमेंट आयडियाज सगळ्या शिक्षकां कडच्यान तांणी बरोवन दिवची अशें मागिल्लें. प्रत्येक राज्याक ते आयिल्ले आनी तांणी शिक्षकां खातीर ट्रेनींग घेवन तुमच्या शाळेंत खंयचो उपक्रम आसा जातूंत शुन्य निवेश वापरून तुमी तो केला ताचे बद्दल म्हायती दियात अशें म्हण तुमी सांगिल्लें. तांणी हो उपक्रम पुराय भारतभर केल्लो आनी तातूंत हांवें मिस्टर एंड मिसेस म्हालवाडा पुरस्कारा बद्दल बरयल्लें आनी तांकां म्हजी ही आयडिया खूब आवडली. तर म्हज्या मनांत अशी आयडिया आयली की मिस्टर एंड मिसेस म्हालवाडा पुरस्कार पालकाक दिवचो. पयलीं पालक शाळेंत येनाशिल्ले, मिटिंगेक भाग घेनाशिल्ले, तशें वेगवेगळ्या कार्यक्रमाक भाग घेनाशिल्ले. म्हण म्हज्या मनांत एक विचार आयलो की ही एक आयडिया केली जाल्यार पालक शाळेंत येवपाक शकतात, कार्यक्रमाक भाग घेवपाक शकतात. म्हण हांवें मिस्टर एंड मिसेस म्हालवाडा हो पुरस्कार दवरलो. जो पालक दोगूय जाण मिटिंगेक सहभागी जातले, तशेंच वेगवेगळ्या कार्यक्रमाक वर्सभर सहभागी जातले, तांकां हो पुरस्कार मेळटलो अशें सांगलें. हांवें तांची नोंदी दवरली आनी स्नेह संमेलनाक जे दोगूय पालक जे चडांत चड मिटिंगेक सहभागी जाल्यात, कार्यक्रमाक सहभागी जाल्यात, तांकां हो पुरस्कार दिलो. म्हजी ही आयडिया मिनिस्ट्री ऑफ ह्युमन रिसोर्स एंड डेव्हलपमेंट हांगा खूब आवडली आनी तांणी म्हाका 2019 दिल्ली हांगा बेस्ट इनोवेटीव टिचर म्हण पुरस्कार दिलो. वा, खूब सुंदर. म्हणजे तांकांच आवडटा, आमकां सुद्दां हांगा मुशिल्ले कडेन आवडलें की खरेंच एक बरी आयडिया. म्हणजे नकळत तुमी तांकां उत्तेजीत केल्लें आसा पेरंट्सांक.
मिस्टर एंड मिसेस महालवाडा म्हणून. हें सगळें करता आसतना म्हाका दिसता तुमी कलाकारूय आसात न्ही, म्हणटकर तुमकां खूबसो फायदो जाला तुमच्या कलेचो हें सगळें इम्प्लिमेंट करतना. आमच्या दर्शकांक तुमी सांगचे थोडक्यान तुमकां खुबश्या नाटकांनी आनी अशा स्पर्धांनी इनामां बी मेळिल्लीं आसा. हांव जाणून घेवपाक सोदतां आनी दर्शकांकय सांगता की तांच्याच उतरांनी आमी आयकुया. हांवें नाटकांनी काम केलां. संत कानोपात्रा, संत गोरा कुंभार, तशेंच साने गुरुजी कथाकथन स्पर्धेक म्हाका राज्य पातळीचेर पयलें इनाम फावो जालां, जी शिक्षकां खातीर आनी पालकां खातीर आशिल्ली. तशेंच एकपात्री हातूंकय म्हाका पयलें इनाम राज्य पातळीचेर मेळिल्लें आसा. तशेंच हांव पालकांक घेवन, गांवांतल्या लोकांक घेवन ग्रूप डान्स बसयता आनी वेगवेगळ्या स्पर्धेक, लोकोत्सव बाकीच्या स्पर्धेक भाग घेता, तांकां प्रोत्साहीत करता आनी आमकां खुबशे कडेन पयलें इनामां, दुसरें इनाम अशें इनामां फावो जाल्लीं आसा. तर म्हजे भितर ही कला आसा ती भुरग्याची उदरगत करपाक म्हाका खूब बरें जालें. हांवें भुरग्याक वेगवेगळे स्पर्धे खातीर प्रोत्साहीत केलें आनी ताणीय बी शाळे खातीर खुबशीं इनामां हाडिल्लीं आसात. एज अ कलाकार आशिल्ल्यान तुमकां तें खूब एक म्हणजे तुमकां लक्षान आसता कशें घडोवचें तें भुरग्यांक, आनी भुरग्यांच्या डेवलपमेंटाक भरपूर हो उपयोग जाल्लो आसा तांकां फुडें काडपाक. तुमी नाविन्यपूर्ण खुबशे उपक्रम केले. तुमचे कितें फुडेंय बी फ्युचर प्लॅन्स आसतले? म्हाका म्हजी सरकारी शाळा आसा ती सांबाळून दवरपाक जाय. थंय भुरग्याची पटसंख्या वाडोवपाक जाय. तशेंच भुरग्याक गुणवत्तापूर्ण शिक्षण दिवपाचो हेतू आसा. नवीन नवीन उपक्रम, कार्यक्रम राबोवन भुरग्या शाळेचो दर्जो वाडोवपाचो आसा. आनी फुडाराक जर संदी मेळ्ळी तर एक मॉडेल स्कूल कशें उरता, एक सरकारी शाळा कशी उरपाक जाय तें हांव करपाचो यत्न करतलें. हें तुमी स्वच्छतेचें बी केल्लें, तातूंत तुमकां कितें रिस्पॉन्स आयलो? म्हणजे भुरग्यांचें अवेरनेस वाडलेंच, कितें असो एक्सपिरियन्स आयलो जे तुमकां याद आसा? स्वच्छते बद्दल भुरगे तर स्वच्छता तांचे भितर आसातच. आमच्या शाळा पसून येवन पळयलें जाल्यार खुबशे पुरस्कार, इनामां फावो जाल्यात. स्वच्छता स्कूल विद्यालय पुरस्कार, तशेंच क्लीन स्कूल, ब्युटिफूल स्कूल. पालकांक बी आमी जागृताय हाडला की तांणी घरा कडेन 2 तरेचे डस्टबीन दवरपाचे, ड्राय वेस्ट, वेट वेस्ट, आनी अशे तरेन वचत शाळेक जर आयले ना तांच्या घरा गेले स्वच्छताच दिसून येतली. आनी भुरग्यांचो तुमकां प्रगती कशी दिसता तुमच्या शाळेन? म्हणजे तुमी पयलीं जॉयन केल्ली आनी आतां हातूंत डिफरन्स तुमकां दिसलांच आसतलें, त्या बद्दल? भुरग्याची खुबशी प्रगती जाल्ली आसा. भुरग्याक कॉन्फिडन्स आयिल्लो आसा. शिक्षणाक बी तांचो दर्जो वाडिल्लो आसा. आनी खंयचीय गोश्ट करपाक, कसलोय उपक्रम करपा खातीर ती कशीच भियेनात. आनीक तांकां दर्जेदार शिक्षण सदांच आमी हांव आनी म्हजी सहकारी शिक्षिका दियत आसतात. प्रतिमा मॅडम, तुमच्या सरकारा कडल्यान कितें एक्सपेक्टेशन आसा तुमच्या शाळे बद्दल जावं ओवरऑल भुरग्यांच्या प्रगती बद्दल? सरकार आनी डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन शाळे खातीर खुबशे करतात. तांणी खुबशे उपक्रम शाळेंत राबयल्ले आसा, जशे गुरू नॅविगेटर, रीड अलाउड, परख, मागीर शाळा सिद्धी, मुल्यवर्धन अशे उपक्रम राबयल्ले आसात. ते वेळोवेळ शाळेचो दर्जो, भुरग्याचे शिक्षणाचेर लक्ष दितात. आमकां बी ट्रेनिंगां बी वेळोवेळी जातात. आमीच आतां शिक्षकान शाळेचो दर्जो वाडोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. कोवीड काळान मातसो कितें हें आयलो तुमकां सेटबॅक? कितें कोवीड काळान अनुभव केलो तुमी? कोवीड काळान आमकां ऑनलायन कशें लेसन्स घेवप, कशें टिचिंग्स करप हाजे लागून आमकां ट्रेनींग जाल्लें. आमी ते शाळेंत रोखडेच स्टार्ट केलें. आनी ज्या भुरग्याक मोबायल नाशिल्लो, नाजाल्यार नॅटवर्क नाशिल्लें, तांच्या घरा कडेन वचून आमी शिकोवपाक लागलीं. भुरग्याक आनी पालकाक कोवीड काळाक कांयच काम नाशिल्लें. बरोबर. आनी तांकां बिजी दवरपा लागून हांवें ऑनलायन खुबशी स्पर्धा दवरल्यो आनी ताच्या माध्यमांतल्यान तांकां बिजी दवरलें. तशेंच तांच्या घरा कडेन वर्कशीट पावोवपाक लागले. आनी आमी स्कूल टायमाचेर फुल्ल डे तांकां आमी ऑनलायन टिचिंग्स घेताले. ती सामकी 1st to 4th भुरगीं न्ही,
सो त्या खातीर हांव तुमकां विचारता की तुमकां कोवीड काळान तुमी कशें एडजस्ट केलें, हय म्हणजे तांचे पर्यंत वचचें पडलें तुमकां हय घरा पर्यंत वचून आनी रिस्पॉन्स कितें मेळ्ळो? घरा बी वतालीं आमी आनी पालकान खूब सपोर्ट केलो. ऑनलायन टिचींग मागीर तांकां बी कळनाशिल्लें. तशेंच आमी वॉट्सॅपाचेर होमवर्क धाडून दिताले. ते पालक करून रोखडोच आमकां फोटो परत धाडटाले. तातूंत पालकांचें बी खूब सहकार्य आसा. सहकारी आसा. म्हणजे एक भुरगें घडोवपाक जितलो टिचरांचो गुरूचो हें जाय तितलोच पालकांचोय बी घरान सपोर्ट जाय. शिक्षण पद्दतीन कितें थोडेफार बदल जावचे अशें तुमच्या मनाक दिसता? आतां NEP येतली आनीक बरेचशे नवीन नाविन्य अशे उपक्रम आमकां भुरग्यांक शिकोवचे पडटले आनी तातूंतल्यान भुरग्यांक आमी शिकयतलीं. शिक्षण म्हळ्यार कितें चॉयस सेंटर्ड उरपाक जाय. भुरग्याक कसलोच तणाव उरपाक जायना आनी खेळी मेळीच्या वातावरणांत शिकयलेंच जाल्यार भुरग्याचें लक्षांत वतलें आनी पुराय एकंदरीत शिक्षण बरें जावपाक शकता. म्हणटरीच पाठ्यपुस्तका व्यतिरिक्त चड उपक्रमाचेर एक्टिविटींतल्यान तांकां शिकोवप खूब गरजेचें आसा. हें शिक्षण पद्दतीन मातशें बदल जावपाक आनी तें जातलें अशें दिसता. तुमी पालकांक आनी भुरग्यांक कितें संदेश दिवंक सोदता आमच्या दूरदर्शनाच्या माध्यमांतल्यान? पालकांक हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की भुरग्याचेर केन्नाच आमी प्रेशर ताण हाडपाक जायना. तांकां बरे भशेन शिकपा खातीर प्रोत्साहीत करपाक जाय. हळू हळू करून भुरगीं बरे तरेन शिकपाक शकतात. परिक्षेक चड गूण घेवपूच म्हळ्यार तो भुरगो हुशार अशें म्हणपाक जायना. ताका वेगवेगळी कला आसपाक शकतात. ताच्या आवडीनुसार शिक्षण दिवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. प्रतिमा मॅडम, तुमचो निरोप घेवपाचो वेळ जाल्लो आसा. हांव दर्शकांक सांगूंक सोदतां की अशेंच प्रेरणादायी अश्यो शिक्षिका पळोवन बाकीच्याय हेर शिक्षकांनी सगळ्या गुरूंनी अशी प्रेरणा घेवची हांचे कडल्यान आनी आपल्या परीन कशें आपूण समाज घडोवंक शकता, विद्यार्थ्यांक घडयतना समाज देश घडोवंक शकता हाची जाणविकाय दवरची आनी दवरतली अशें हांव आस बाळगितां. आनी परत एकदां तुमकां तुमच्या एचिवमेंटा बद्दल खूब खूब परबीं दितां. देव बरें करूं.